हाय फ्रेंड्स, कशी आहात तुमी सगळीं? सोदमजा तुमी सगळीं बरी आहाय. आनी आमी मातशी बिजी आसलोली, सो ताका लागून व्लॉग काडपाक पावलो ना. आयज ऑलमोस्ट व्लॉग घायल्या तिसरो दीस जाता. सो मातशी बिजी आसलोली हिंगा थिंगा. आतां मातशें आमगे कोण तरी सारके स्पेशल मनीस येवपा आहा. सो ताका लागून हे दिसांनी मातशें काम मातशें चल. सो आतां चाव बी मारल्या, चाव मान जाल्या, मातशें सान बान घरां मारल्या आनी मातशें जालां सगळें. पयलीं म्हणटा हांवें बायक धुवपा दिली. बायक दिवन मागीर टायर चेंज सुरू केलो, कित्याक टायर सामको जोरान हॉट जालोलो. सो ताका लागून न्यू टायर घायलो. वता तोतापुरी आंब्याचें चाट, सारकें आंबट तिखट गोड सारकें. तुमी खायला आसतलें चाट म्हळ्यार खबर आसता न्हू, ती गोड आंबट सगळें चटपटा सारकें. सो आज तुमकां दाखयता कितें कितें इन्ग्रिडियंट लागताय. आतां मँगो कातरला सारको डायस. तुमकां जाय ते भशेन कातराय. तुमकां लांब जाल्यार लांब कातराय, डायस जाल्यार डायस. आनी दुसरें म्हणटा हांवें घेयलें म्हणटा चोय चॉप ओनियन, लिंबू घेयला, थोड्यो ग्रीन मिरसांगी घेयलाय, लांब मारलाय, चिली पावडर, चाट मसाला, ब्लॅक पेपर पावडर आनी जिरा पावडर आनी थोडी लसूण. तिसरो आयटम घेयलो म्हणटा चिप्स आनी कुरकुरे. आतां आमी ते चिप्स आनी कुरकुरे तेजो मातसो पीठ करुया. इतलें मोठें खावपाक तितलें बरें लागपाना न्हू, सो मातसो पीठ करुया तेजो. पीठ म्हळ्यार बेश्टें हातीन मुड्डोवपाचें सगळें. तुमकां जाय जाल्यार कितेंय घेवं जाता, चिप्स, शेव, अशें करून दाळ अशी भाजलेली, तशें करून कितेंय घेवं जाता. ते म्हणटा आमी लसूण आनी मिरसांग मातश्यो झाडान घेया, बरो तिखट फ्लेवर येतलो बरो सारको. आनी लसूण म्हणटा चड सोलूं नाका, मातशी सोलल्यार पुरो. मिक्स करुया बरें. आंबो फर्स्ट घालया, तेजे उपरांत आमी घालया कांदो, हो सगळो मसालो. आमी पिळया थोडो लिंबू, मीठ घालया फॉर टेस्ट, लसूण आनी मिरसांग आनी बरें मिक्स करून घे. तुमकां जाय जाल्यार टोमाट पासून घालूं जाता, ना जाल्यार नाय घालूं जाता. बरें मिक्स करुया. आनी लास्ट आमी घालया आनी कुरकुरे आनी चिप्स. थोडीशी कोथमीर घालया. आमगे तोतापुरी चाट रेडी. आतां म्हाका बायल सांगतली केशको जालें तें टेस्ट. मातशें आतां बायले येयलें खावपा दिता. सो तेका लायक जाता, तेका लायक जालें जाल्यार सगळें तें खायन, ना जाल्यार हांव खाता. सो हे आतां बायले केश लागते. लोकांकूय सांग, स्वता नाका जाल्यार बरें आहा बरें सारकें सांग. बेश्टें बरें आहा म्हूण सांगता, सारकें सांग. बरें आहा, तुमी ट्राय करचें, मागीर कळटा तुमकां बरें आहा. सो आयज आमी वयताय आमगे सबस्क्रायबर जाले चोडागे आयज कुमन्याव. सो आयज थिंग वयताय पंचवाडी. सो आतां न्हेसन बिसन जालां. सो मागीर मेळटाय तुमकां. Start everybody! Showers of blessings. Here we go. And celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation.
Anybody here with the maximum bunch of keys? Okay, Eku, Saye, Vanshan. कुलचाव गेला बोलवा भोवन येयली बेश्टा एक रावंड मारून येयली आनी चोयले जाल्यार तलबाती येयलोली बेश्टी एक चाय येता म्हणटा चोयले जाल्यार फेरी लागल्या आतां मातशी फेरया भोंवताय पूण बायलेली म्हाका कांयच गेल ना अरे हांव तुमकां हय मटन सूप हापा रूच येयली सो थिंग सूप घेवपा लायनी रावला आनी थोडी तुमी आमकां ती लास्ट ब्लॉगाची वेलंकनीच्या ट्रेनीचे विचारता न्हू सो ते ट्रेनीचो नंबर आहा 17315 वेलंकनी ट्रेन मारगांव टू वेलंकनी 17315 आनी येताना तेच ट्रेनी नंबर 17316 वयताना 17315 आनी येताना 17316 आनी टिकेट बी हूंय काडपाच्यो टिकेटी सारक्यो आतां तुमकां चोय तुमकां ऑनलायनूय काडूं मेळटाय नाजाल्यार तुमकां एजंटा बरेकूय वचून काडूं मेळटा एजंटा बरें गेल्यार आमकां पडलो तो टिकेट 1300 एजंट म्हळ्यार तुमकां मेळटलो सारको आपोलो आमगे हॉस्पिटल आहा न्हू सो थिंग एकलो आहा थिंग मेळटलो तुमकां सारकें सवाय आहाय ते कडेन आमकां अशें करून चोवपाक गेल्यार आमकां लागले सवाय आहाय म्हणून तुमकां जर त्याच ट्रेनीन येता जाल्यार तुमी टिकेट काडपाक वयता तेन्ना येवपाची ट्रेनी टिकेट काडपाक जाताय ओके आनी खंयच्या एजंटा कडल्यान तुमी गेले जाल्यार तो एजंट तुमकां सांगतलो प्रोसेस कितें तो वेलंकनी वचपाक थोड्यांक खबर ना न्हू कमेंटान चोयला आमी थोड्यांक खबर ना कशें को वयताय कितें का जायत लोक वयताय वेलंकनी एवरी मंडे इवन तुका एकल्या पासून वचून जाय जाल्यार पासून कांय प्रॉब्लम ना कित्याक आनी जायत आमगे लोक वयता एवरी मंडे जायत सांग गर्दी आसता इवन दो तूं नॉक जाल्यार पासून कितें फॉलो करून वचपाक जाता कोणाकूय अशें करून विचार जायत लोक आसताय सो भिवपाक गरज ना आतां ट्रेन आमकां खंय स्टेशना वेलंकनी स्टेशन आहा सो थिंग स्टॉप जाता थिंगसून मागीर ते रिक्षाकार येताय रिक्षाकार तुमकां जाय जाल्यार चलोन वचूं मेळटा कोणाक खबर आहा तांकां इनकेस कोणाक खबर ना तेमी कितें करपाचें रिक्षा दवरपाची रिक्षे फकत 200 रुपया घेताय ते थिंगसून ते सारके तुमकां रूम खंय ते आहाय तेय इनकेस तेय दाखयताय तुमकां ना दाखोवपा कोणाकूय तुमगे इनकेस कोण फॅमिली मेंबर आहाय तांकां विचारून तुमगे कोण शेजारी मेळ्ळाय अशें करून कोण तुमगे रिलेटीव अशें कोण आहा जाल्यार तांकां विचारून त्या रुमा तुमी बूक करूं जाता तुमकां जाय तशें आं तुमकां रूम खंयचो तुमगे बजेटान पुरवट्टे अशें ट्रेनी तुमकां कोणूय सांगतलो ट्रेनी कोण ना कोण सांगतलो आनी कित्या मंडे म्हणल्यार ते ट्रेनी सारके चडशे सांगो आख्खे फूल डबे आख्खे सगळे गोंयकार आसता आमगेले सगळे गोंयकार चुकोन भायले लोक आनी जायत जाणांनी गिफ्ट ऑफ चायल्ड हे थिंग कमेंट घायला सो चोया केन्ना तो गुड न्यूज तुमी सांगतली सांगतली ओके थँक्स फॉर ऑल युअर ब्लेसिंग्स आनी आमचे पासून मागत रावाय तुमगे रोजरान दुराय प्रेयर डज मेक अ बिग डिफरन्स ओके आनी लास्ट टायम आमगे भयणी थिंग वयताय थिंग एकली बायल मेळ्ळो आमकां बट आमी मुखार आहलो आनी ती फाटल्यान आहलोली सो ती बाबडी निकिता कोण बोवाड मारता थिंगा मागीर हो आमगे गोमपाक कोण तरी ती कुल मारता मागीर फाटल्यान ती बाबडी बायल धांवून येता आनी ती मागीर तेणेन जाप बी केली आमी ते जाप बी केले आनी तेण एक लायन म्हणलो म्हाका की आमकां कांय करपाक जायना न्हू तेसरलें ब्लॉगींग बी एटलिस्ट आमी जी कोण कोत्ताय तांकां आमी एप्रिशिएट करपाक जाय काय बरें थिंकींग असली खूब आहाय तेश कोन लोक सोतरा जाय तेश कोन बट सगल्यांनी अशें कोन्न चिंतलो जाल्यार आयज आमगे लोक खूब वयर येवपाचो आमी न्हू बट सगल्यांगे थिंकींग तशें कोन्न ना थोडे आहाय लोक न्हू कोण कोणा वयर सोदतो तांकां लायक जायना कोण वयर सरलो म्हणटरी तेंचे सामके दोडे सामके तुमकां खबर आहा कितें जाताय ते सामके वयर सरलो थोड्यांक लायकू ना सो थोडे आहाय एक लायक 90% तरी लोक आहाय सो दुसऱ्या बरें चिंत्ताय बट 10% लोक आहाय ते तुमकां खबर आसतलें कशें करून केन्ना कोणागे बरें जालो नाका ती कोणागे वयर सरलो नाकाय काय नाकाय पूण आसूं कितें करया देव बक्षितो तांकां देव चोयन घेता सगलें आमी ते मनशां बक्षिलीं बट देवूय बक्षितलो हो देव तांकां कसले हास दितो ते आमकां खबर ना बट आसूं
ही लायन म्हाका इतली टच जाली तेली आनी जायते कमेंट्स आमकां खूब टच जाताय. तुमी आमकां एनकरेज करताय. आतां आमगे म्हळ्यार सिट्युएशन इतलें हें ना कित्याक हेगे काम सारकें जालो ना आजून. येतोलें मेडिकल बी जालां आतां केन्ना येतोलें तें फकत सायबीण मेळीन आनी देवान हें करपा जाता. आनी जो कोण वेलंकनी वचपाक सोदता तोंडान मोडोन रावनाकाय वचनासतना, कित्याक एक पाट मोडली जाल्यार तुमकां वसोंक पडटलें. ती एक टायप अशें म्हणटाले न्हू की आंगवण जाता, पूण म्हणलें जाल्यार तुमी वसोंक पडटलें अशें. वचपाक पडटलें. एक दिसा आमी शेअर करतलीं. आमी बी अशें करून वचपाक चिंतलें आनी मागीर आमकां बी उगडास ना की थोड्या हिंग टेस्ट करता थिंग तो रिपोर्ट धाडटा आनी न्यू इयर स्टार्ट जाल्लें. सो आमी कितें तरी एक्सपिरियन्स केला ओके, कित्याक आमी वयता म्हणलोलें आनी मागीर आमी गेलें आमी विसरोलीं. सो तें एक दिसा हांव तुमकां शेअर करतलें. ताका लागून जो कोण वचपाक सोदता तुमी कोणाकूय म्हणटाय आपूण वयतलीं, मेक शुअर की हे इयर एंड जावचें न्हू पयलीं तुमी एक पट्टेर वचून ये ओके म्हणून रावनाकाय बंद. आनी तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक लागून आमी आतां खूंय वचों, एक बाजरां वचों, खूंय फेरयां फेस्त जालें फेरयां वचों, खूंय वचों आमगे सबस्क्रायबर मेळटाय आनी म्हणटाय तुमी न्हू ती विडियो करताय ती, तुमी न्हू ती रिल्स काडटाय ती, अशें करून म्हणटाय आनी आमकां एप्रिशिएट करताय. तेन्ना आमकां सारकें खूब बरें दिसता, सारकें खूब हॅप्पी जाताय आमी. कित्याक खूंय वयताय अशें करून ना की खूंय ना खूंय कोण आमकां आमगे गोंयकार मेळना अशें, सगळे वयत थिंग मेळटाय आमगेल्या, वयत थिंग आहाय लोक आमकां एप्रिशिएट करताय. सो सगळ्यांक तुमकां थँक्यू, देव बरें करूं. आनी कोणा खबर ना तांकां आमी रिल्सूय बीन कोत्ताय. इफ तुमकां इंस्टाग्राम ना जाल्यार फेसबूक आसतलो, फेसबुकाचेर तुमी मागे गोवा फॉलो करून तेगे आमगे रिल्स चोवपाक जाताय ओके. हिंगासान आमी ब्लॉग एंड कोत्ताय. मोगास.